नमस्कार येवकार गोवा टुनायट सुयश गावणेकर. सविस्तर खबरां आदी हेडलायन्स. जमीन बळकावपाचे प्रकार बंद करूंक नोटरी कायद्यांत दुरुस्तेक कॅबिनेटाची मान्यताय हाडल्या. सक्सेशन did करपी सब रजिस्ट्राराक चड अधिकार आनी जबाबदारी. पूजा शर्माक पासपोर्ट सरेंडर करून 50,000 बॉन्डाचेर अटकपूर्व जामीन. 22 जुलयाक चवकशेक हजेरी. आसगांव प्रकरणात अटकपूर्व जामिनाचेर हायकोर्टाचो निकाल. उडयल्ली 2,214 कोटीची बिलां आदी वसूल करात. लोकांचे लायटीची बिलां वाडोवन नाका. काँग्रेस म्हणटा वीज दरवाड फाटीं घेयात. आंतरराष्ट्रीय विमानतळ पाविल्ल्या मोपा कडची सुटके झुजाऱ्याची फामील रावता अंत्योदयाक. आदी सुटकेक झुजले, आता जिणेक दिसपट्टी झूज. खासा रिपोर्ट. सत्तरीचे ब्रह्मकरमळी भागीरथी गुरवाच्या फामिलीच्या हाल. पोटा पाण्याक अन्नाक पातिशेर. चली पूत कॅन्सरान गेली. नातू दुयेंत पुताची जबाबदारी जाणटेलेचेर. खासा रिपोर्ट. दक्षिणेत सनबर्न नाका. मडगांवां एक्टिविस्ट रस्त्यार. उत्तर गोंयची वाट लायली. दक्षिणेत ड्रग्स पाताव नाकात. एक्टिविस्ट आक्रमण. जमीन बळकावपाचे प्रकार बंद करूंक नोटरी कायद्यांत दुरुस्त्यो. शुक्रारा मंत्रिमंडळान मान्यताय दिली. नोटरी कायद्यांत दुरुस्ती करून सक्सेशन did करपी सब रजिस्ट्राराक चड अधिकारा बरोबर जबाबदारी थारावपी दुरुस्त्यो केल्यात. कमिशन ऑफ इन्क्वायरी रिटायर्ड जुईज जाधवाच्या सुचोवण्या प्रमाण खंय ह्यो दुरुस्त्यो. खासा रिपोर्ट. जमीन बळकावपाच्या प्रकरणात SIT करून चवकशी केल्या उपरांत अशी प्रकरणां परत जावची न्ही म्हूण उपाय काडपाक निवृत्त न्यायाधीश VK जाधवाक कमिशन ऑफ इन्क्वायरी करून सुचोवण्यो घेतल्या. त्या सुचोवण्याच्या आधाराचेर सरकारान Goa succession special notaries inventory proceeding कायद्यात दुरुस्त्यो केल्यात. ह्या कायद्याच्या कलम 319 आनी कलम 346 दुरुस्ती केल्यात. कमिशन ऑफ इन्क्वायरी VK जाधवाच्या सुचोवण्यांच्या आधाराचेर दुरुस्ती. सक्सेशन did करतना सारको लेखी अर्ज करपाचे नेम कायद्यात घाल्यात. अर्जा भितर मनीस केन्ना सोंपलो, खंय सोंपलो, सोंपला ताची वेळ अशी म्हायती दिवची पडटली. सक्सेशन करपाक अर्ज करप्यांक आपूण खंयच्या अधिकारान अर्ज करता ताची म्हायती अर्ज करतना लेखी दिवची पडटली. संबंदीत लोकांचे फोटो आशिल्ले दाखले दिवपाची सक्ती कायद्यात केल्या. सब रजिस्ट्राराक सगळे डॉक्युमेंट रेकॉर्डाक दवरचे पडटले. आनी बऱ्योच अटी ह्या दुरुस्तीत सरकारान हाडल्यात. कॅबिनेटान आनिकूय कांय कायद्यात दुरुस्ती करपाचे निर्णय घेतल्यात. दीनदयाळ आरोग्य सेवा योजना, आयुष्मान भारत आनी गोवा मेडिक्लेम येवजणेचो नियाळ घेवपाक तज्ञ एजन्सीक 7.5 लाख रुपया फारीक करून काम दिला. गोवा इन्व्हेस्टमेंट आनी IPB कायद्यात दुरुस्ती करपाच्या निर्णयाक कॅबिनेटाची मान्यताय. गोंय ग्रावंड वॉटर रेग्युलेशनात दुरुस्ती करून बेकायदेशीर बोरवेल मारून उदक काडटल्यांची फायन 10 लाखां मेरेन वाडोवपाची दुरुस्ती कॅबिनेटान पास केल्या. TCP कायद्यातले दुरुस्तेक शुक्रारा कॅबिनेटान मान्यताय दिल्या. कॅबिनेटान दुरुस्ती पास केल्ले कायदे विधानसभेत मान्यताये खातीर येवपाचे. प्रुडंटा खातीर लौकीक शिलकार. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीच्या उल्या प्रमाण राज्यपालान एक पेड माँ के नाम मोहिमे सकयल रोपां लायली. राजभवना वरवीं सुमार 200 रोपां वांटल्यात म्हूण राज्यपाल सांगता. राज्यपालान आपली आवय आनी भारत मातेच्या नांवान 2 रोपां लायली. दरेकल्यान हे मोहिमेंत वांटो घेवचो म्हूण उलो. Our Honorable Prime Minister given a call for every individual should plant a sapling, a part of a full tree in the name of the mother of everybody. So one tree in the name of mother. So here we started that. and 200 saplings we distributed to the public. And here also today particularly 4 are planted here. One is in the name of the mother, and other in the name of our Bharat Mata, our nation's mother, and another in my father is no more, so father's name. Like that we are doing. All our secretary also participated in that. And I am very happy that our Raj Bhavan itself is a for more than 90 acre forest areas and garden areas, and we are improving that more and more. And I am thankful to press people also. You are promoting our endeavor, and let us together try for achieving the goal. Assagao घर मोडपाच्या प्रकरणात हायकोर्टान पूजा शर्माक अटकपूर्व जामीन दिलो. 22 जुलयाक चवकशेक हाजीर रावची म्हूण पूजाक ऑर्द. 50,000च्या वैयक्तीक बॉन्डाचेर तिका जामीन दिला. पासपोर्ट सरेंडर करपाचो कोर्टाची मान्यताय नासतना देश सोडूंक मेळचो ना. Anticipatory bail filed by Pooja Sharma in the Honorable High Court has been granted. I feel at last justice has been administered to my client and she is out of the pangs. And what are the conditions, sir? Conditions are that she should give a personal bond of 50,000 rupees. She must attend to the investigation whenever called upon. Then she has to surrender her passport. She cannot go out of the country. And is there any direction to join investigation? Yes, there is a direction to join investigation on 22nd of July. Pooja शर्माक कोर्टान बेल दिला खरी, मात वांगडा कांय निरीक्षणाय केल्यात. आसगांव घडणूक थळार जी मशिनरी आनी बाउन्सर घालपा फाटल्यान प्रॉपर्टीचो कोणाक फायदो जावं येता तोच आसपाची शक्यताय आसा. सीआरपीसीच्या 41A कलमा खाला नोटीस काडून लेगीत क्रायम ब्रांच पूजा शर्माक अटक करपाक सोदताली. चवकशी यंत्रणेचो अशे तरेची वागणूक सीआरपीसीच्या 41A कलमाक धरून ना. घडणुके वेळार पूजा शर्माक गोंयांत वा लागसार आशिल्ल्याचे पुरावे ना. पूजा शर्माक 50,000 रुपयाचो बॉन्ड आनी पासपोर्ट सरेंडर करूंक सांगून सशर्त जामीन दिला. 22 जुलयाक पूजा शर्माक चवकशी यंत्रणे मुखार हजर रावपाक सांगला. प्रुडंटा खातीर सिनियर रिपोर्टर मुकेश कुमार. लायटीच्या खात्यांची 2,214 कोटीची बिलां बुडीत. ह्या बुडयल्ल्या बिलांचे पयशे आदी रिकवर करात. रिकव्हरी सोडून सरकार लायटीचीं बिलां कित्याक वाडयता काय म्हूण काँग्रेसीचो प्रस्न. आदीं बुडीत बिलां रिकवर करचीं. वीज बिलांत केल्ली वाड खंय आदी फाटीं घेयात. कमर्शियलान 480 करोड रुपया बाकी आसा, इंडस्ट्रियलान 831 करोड रुपया बाकी आसा आनी गव्हर्मेंटान 900 करोड रुपया बाकी आसा. हे तिनूय जर आमी एड करत जाल्यार total dues of electricity department till March 2024 is 2,214 crore रुपये. आतां हे 2,214 करोड रुपयाचो सिंपल 10% जर आमी इंट्रस्ट धरत जाल्यार 220 करोड रुपये जाले मरे. हां, सो तुमी एका सायडीन हे तुमचे क्रोनी फ्रेंड जे आसा तांचे तुमी रिकवर करना आनी सादारण जो डोमेस्टीक कंज्युमर आहा ताका तुमी रेट वाडयता टॅरीफ कित्याक? हे तुमचो क्रोनी फ्रेंड भरना म्हणून पयशे. तुमी हे 2,200 करोड रुपया रिकवर करा मरे. डोमेस्टीक कंज्युमरांक पळय तूं आज टॅरीफ वाडोवन त्रास करपाक सोदता, सामान्य गरीब जनतेक त्रास करपाक सोदता. आमी सांगलें क्रॅक डावन कर आनी जे गोंयान आज हे विला ऑन रेंट दितात ऑन कमर्शियल बेसीस तांकां लाय मरे तूं कमर्शियल मिटर. जेन्ना ग्रीनफिल्ड प्रोजेक्ट आनी जेन्ना सरकाराक खबर आसा की तो हायवे वयल्यान 5.5 किलोमिटर ती सायड भितर आसा तेन्ना सरकारान तो link road part of DBOT कित्याक घालूं ना? I think this is a scam. जो तांणी link road from the highway to Mopa जो बांदला 350 कोटी रुपया दिवन or more for that Ashoka Buildcon should have been part of that airport project. कावरें पिल्ला फाटले 45 दीस काळखांत आशिल्ले फामिलीच्या घरांत निमाणे शेनवारा उजवाड पडलो. वीज मंत्री सुदिनान उतर पाळ्ळें. फामील काळखांत म्हूण आमदार विजयान विधानसभेंत प्रस्न काडिल्लो. ताचेर 24 वरां भितर लायटीचें कनेक्शन पावयता म्हूण वीज मंत्र्यान उतरूय दिल्लें. मिडियाच्या हातभारान फामिलीन उजवाड पळयलो. आमचो पंच गांवचो प्रदीप गांवकर हेका देव बरें करूं म्हणटा, कित्याक हेणी आमचो लायटीचो कितें प्रॉब्लेम आसलेलो तो तेणी मात सॉल्व केलो. आनी सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा विजय सरदेसायाक, तेणी आमचो हो मुद्दो विधानसभेक ओपन केलो आनी लोकांक कळ्ळें खंय गांवांत प्रॉब्लेम जाता. आनी तेंच सुदीन ढवळीकारान आमच्या लायटी डिपार्टमेंट मंत्री तेणी तांकां लायटी ऑफिसांक कितें फोन केलो, तांकां धाडलो. आमचो जेई सर हांगा पावले आसा, तांकां सगळ्यांक आमची लायट आमची लायटीचो प्रॉब्लेम आहा तो तेमी सॉल्व केलो अशें आनी सॉल्व करतलो अशें आश्वासन दिलां. हांकां रस्त्याक कित्याक कारण रस्तो पाड आसोन कितें तरी कारण कितें प्रॉब्लेम उरलो अशें म्हूण सांगता आनी सगळ्यांक देव बरें करूं. गोंयांत पावसान रेकॉर्ड दिसांत शेंकडो हुपलो. जुलय मध्या मेरेन इंचाचो शेंकडो गांठपाचो विक्रम. अजुनूय उटंगार चालूच. गोंयच्या वेधशाळेचो 24 जुलय मेरेन दाट पावसाचो ऑरेंज अलर्ट. बुट्टी फूग मारून झाडां पेडां पालसणां घरां कोसळपाच्यो घडणुको चालूच. बागा कळंगुटे रस्तो खचलो, वचत थंय ट्रॅफिक जॅम. पावस सरासरी परस 60% मायज. सुमार टँकर येयली भरलेली तेन्ना कितें जालें, गाडी वयता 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 सकयल गेली, फाटली गेला आनी लवणले इतलें आनी सगळें कोसळ्ळें. कोणाक इंजरी बी जाल्या कितें? रस्तो पिड्ड्यार आशिल्लो पयलीं पासून, बरो आसलो. आतां ताका एक ट्रक करपा घातली लोळगे तें आतां तरी आनीक जाय ताका, ते हाडटलो आनी गांवांत करता. घेवं एक बारीकसो कमर्शियल ब्रेक. पळयत रावात प्रुडंट. पंचामृता फोर्टिफाईड राईस हातूंत iron, zinc, folic acid, vitamin A, B सारकेले 9 मिनरल्स आसात. तर पुराय पौष्टिक आहारा खातीर पंचामृता फोर्टिफाईड राईस असल्यास पुरो. पुराय पोषणा खातीर पंचामृता फोर्टिफाईड राईस, घराघरांनी पंचामृता. सत्तरीक ब्रह्मकरमळीचे भागीरथी गुरवाच्या फामिलीचे हाल. जिणेंत सरकाराचो अंत्योदय दिसना. पोटा पाण्याक 2 वेळच्या अन्नाक त्रास. धूव आनी जावंय कॅन्सरान सोंपलो. तांच्या पुताची जबाबदारी भागीरथीचेर. भागीरथीचो पुतूय दुयेंत. जीण धुकलूंक गुरवाचे भागीरथ यत्नाचेर खासा रिपोर्ट. सरकार समाज कल्याणाच्यो काणयो सांगत आसा, मात आजूय कांय फामिली मुखार 2 वेळच्या जेवणाचो प्रस्न. ब्रह्मकरमळी सत्तरीच्या भागीरथी गुरव हिच्या कुटुंबाचेर सावार. भागीरथीची चली आनी जावूय कॅन्सरान सोंपलो. अनाथ नातू भागीरथीच्या पदरांत. पयलींच भागीरथीचो 40 वर्सांचो पूत दुयेंती आशिल्ल्यान तोय हातरुणार खेळटा. आतां पुताक सांबाळटली काय नातवाक? ताची काणी आयकल्यार आंगार कांठो उबो जाता. म्हाज्या चेडवाक दिलें, तेका तेचो घोव दुसरो दिलो, तो एक्सिडेंट जावन आत्तान गेलो. म्हणटकच परत दुसरे चेडूं म्हाज्या घरा कडेन येयलें. म्हाजें चेडूं म्हणजे तेका दवरता म्हूण तेका परत दुसरें लगीन करून दिलें. ते दुसरें लगीन करून दिलें, तो तेचो तो बी घोव तेचो गेलो. तो घोव गेलो, तेचे चेडूं ते चेडूं बी म्हाजें गेलें. कशें गेलें? चेडूं गेलें, तेका हें जालें, कॅन्सर जालो. कॅन्सर जालो, ते गेले. म्हणटकच तेका एक भुरगो आसलो, तो भुरगो कोणा कडेन मी तेका म्हाज्या कडेन दवरलो आनी तेका कोण बघणार ना. तेचो घोव मागीर चेडवाचो दुसरो घोव, दुसरो घोव तो बी मेलो. कसो? तेका हे जालें न्हू कॅन्सर. आमचें कांय ना बाबा, तशें कांयच ना, एक रुपयाचें सुद्दां आमकां जोड ना. फक्त आमचें आहा तें घर. आनी आमकां कांयच ना. आमी खोट कितें सांगू, कोणूय तुका सांगता. तेंचे कडेन आमी गेली, आमकां घेवन गेलो, तेणी आमकां 1 लाख दिले. ते आमी म्हणजे खर्च केले, म्हणजे कोणा कोणाचे घेतलेले काय केले ते दिले, ते म्हणजे घेतले ते दिवचेच पडले ना, ते आमी दिले. आनी आतां आमच्या कडेन म्हणून पयसो खंयचे आसतले तेच लाखभर, आनी आमच्या कडेन पयसो ना. तेचे आतां 5 वर्सां जाली तेका ऑपरेशन केलें, ते जाल्यार तेची तो जाग्यार आहा. तेका 4 वर्सां बांबोळे बोडलो, 1 रुपी 4 आण्याचो गुण ना तेका. म्हणून आतां हे वर्सा बऱ्याक आमी तेका दोतोराक व्हरना, घरांत तो जाग्यारच आहा तो, तेच्यान कांयच जायना. आतां आतां तितले वाजा लोकांले उदर म्हणल्यार कितके हाडटलो? आमकां म्हयन्याक 10 किलो तांदूळ, कितके खातलो तूं? 10 किलो तांदूळ तूं सांग. कडदान हाडूंक गेलो जाल्यार 5 रुपया जाता 2000. म्हणून आमी हाडूंक लोणचें घेता आनी आमकां पेज इतकी करून दिता, आमी लोणचें करून पेज दिता. 10 किलो तांदूळ कितके खातलो तूं? खूब कठीण, कोणाक सांगतलो? कोण आयकोन घेना, गरिबाचें कोण आयकना बरो. प्रुडंटा खातीर रुपेश राऊत. दक्षिण गोंयांत सनबर्न नाका म्हूण मडगांवां एक्टिविस्ट रस्त्यार. सनबर्न गोंयचो फेस्टिवल न्ही, गोंयचें कल्चर प्रमोट करूंक सरकारान वावुरचो. सनबर्ना सारकेले इव्हेंट खंय नाकात. उत्तर गोंयांत कितें जालां तें पळयलां. आतां सरकार दक्षिणेंत ड्रग्स आनी सोरो पातळावंक सोदता म्हणून आरोप. गोंय सावथ गोवा खंयचें हॉटेल फ्री आसना during those time of the year. ह्या वर्सा एक्सपोजिशनूय आहा, सो खूब लोक आसतलो. जे सनबर्नाक येता ते सोमते पुना, हैदराबाद आनी खंयसून ट्रेनीन येता, ते ड्रग्स मारता आनी थिंगाच न्हिदताय. सकाळीं पोत्तून ती बायक घेता, स्टेशनार येता, पोत्तून ते गांवां वयताय आपणागेल्या. एज सनबर्न म्हणटा तो आमचो कल्चर न्हू. Yes, we love music, Goans love music, but सनबर्ना पळय वो टॅक्नो म्युजीक आतां तो गोंयकारांचो म्युजीक न्हू. आमकां तर गोंय प्रमोट करपा जाय जाल्यार गोवन इव्हेंट्स करया जाय. तो सांगता तशें गोवन इव्हेंट्स, आमची गोंयची कितलीं काय बरीं बँडां आहा, इतलीं वर्सां आमी आजून येल्या, तांकां प्रमोट करया. कार तर आमचें आयकना जाल्यार हें उजो पेट्टलो. ही आमी फकत एक काडी लायल्या. लोकल इन्स्ट्रुमेंट तेजे बरे घुमटा तालाचे कितलेच कातरां घडले, कितली कातरां नाचले, ते प्रमोट करया. आमचे मांडो, आमचे गांव गांवांनी फुगड्यो, धालो, असले प्रमोट करया. We have seen what has happened in North Goa. They have finished there and now they want to come here to finish the South. And us children, I have my son, or I have many of us have youth. We don't want them to get spoiled with drugs, alcohol, cigarettes. So we just don't want this, and we are here to fight for our future generation. फाटले कांय दीस गोंयांत उटंगारान पुलीस खात्याचे गॅरेजीचें मोटें लुकसाण. नेटाच्या वाऱ्या सरचीं गॅरेजीचे पत्रेच हुबले, थोडे सकयल पडून फुटले. 4-5 दिसां फाटली गजाल, मात अजून कोणेंच लक्ष घालूना म्हूण सुत्रां सांगतात. वेल्यान धारू उटंगारांत तेच स्थितींत पुलिसांचें काम चल्लां. खासा रिपोर्ट. गोंयांत फाटले कांय दीस उटंगार पावस सुरूच आसा. झाडां पेडां पालसणां कोसळपाच्यो घडणुको सुरू. फाटले कांय दिसांच्या पावसाक लागून पुलीस खात्याच्या गॅरेजीचें व्हडा प्रमाणांत लुकसाण जालां. नेटान मारपी वाऱ्याक लागून पत्रे उबले. थंय खंय 25 स्टाफ पुलिशेच्यो गाडयो सारके करतात. आयच्या घडयेक खंय पत्रे हुबले उपरांतूय खंय काम मोडलेल्या शेडीत सुरू आसा. कोणीच लक्ष घालूना म्हूण सुत्रां सांगता. कापोत घालून खंय काम चल्लां. प्रुडंटा खातीर मुकेश कुमार. गोंया सावन चोर्ला बेळगांव वचपी मार्ग हेवी गाडयांक बंद. बेळगांव डीसीपी पी.व्ही. स्नेहान ते विशीं आदेश जारी केलो. ह्या मार्गार मलप्रभेचेर कुसमळीचो ब्रिटीश तेंपावेल्या पुलाक खंय धोको उप्रासला. हेवी गाडयांच्या वजनान पडपाक शकता. ताका लागून हेवी गाडयांक तेवटेन एंट्री बंद. चोर्ला घाट मार्गांतल्यान जो बेळगांव गोवा हो मार्ग आसा त्या मार्गाचेर जांबोटी ते पिरणवाडी मदीं कुसमळी हांगासर मलप्रभा नदीचेर जे ब्रिटीशकालीन ब्रिज आसा ते ब्रिज सद्या धोकादायक स्थितींत आसा. ताका लागून हेवी व्हायकल आसा त्या ब्रिजावल्यान गेल्यार ते ब्रिज केन्नाय कोसळूंक शकता. ताका लागून बेळगांवच्या डीसीपीन पिरणवाडी ते जांबोटी ह्या मार्गाली जी हेवी व्हायकल आसात ती बंद केल्ली आसा आनी तांकां पर्यायी मार्ग म्हणून खानापूर हांगासरल्यान ते गोव्याक वचपाक शकता अशी सूचना बेळगांवच्या डीसीपीन केल्ली आसा. प्रुडंटा खातीर प्रमोद कोंडेल. कळंगूट, कांदोळे, पर्रा, एअरपोर्ट, हडफडें, नागवा, ओडीपी विशीं जनहीत याचिकेचेर सुनावणी बेगीन तडीक लावची म्हूण सुप्रीम कोर्टाचो गोंयच्या हायकोर्टाक निर्देश. 28 फेब्रुवारी 2024 अधिसुचोवणेच्या आदाराचेर हायकोर्टान स्टे दिल्लो. ताका सरकाराचें सुप्रीम कोर्टांत आव्हान. हायकोर्ट निकाल दिय मेरेन सद्य स्थिती आसा तशी उरतली. कडशी मोपा सुटके झुजाऱ्याच्या फामिलीक अजून मुळाव्यो सुविधा ना. सुटके झुजारी शंकर गाडाचो पूत उमेशाच्या फामिलीचो हुंवारांत दर वर्सा गांवा कडेन संपर्क तुट्टा. थंयचो सांकव पुराय उदका पोंदा वता. जाणटे आवयक वेळ प्रसंगाक दोतोरा कडेन व्हरतलो जाल्यार फायर ब्रिगेडीक उलो मारपाचो. आदी सुटकेक झुंजले, आतां जिणेक. खासा रिपोर्ट. गोंय मुक्तीची साठी सरकार व्हड्या उमेदीन मनयता, मात गोंय सुटके झुजाऱ्यांच्या फामिली कडेन सरकाराची आड नदर. मोपा हे नाव एअरपोर्टाक लागून देशभर फामाद जाले, मात त्याच गावातले एक फामिलीक घरा वचपाक सारकी वाट ना. आमची घरं आहेत, इथे आमची 2 घरं आहेत, पाठीमागे पुढे आणखी 10 12 घरं कुटुंब त्या बाजूला आहे. आणि या सगळ्या लोकांचं फार मोठं आग आलं होतं. त्या पुलामुळे या रस्त्याचा वापर होत नाही. सरकारान आता मेरेन खंय फकत आश्वासनाच दिली. नदीला पाणी भरलं होतं, सगळीकडे जाता येत नाही, त्यामुळे ती भरपूर आजारी पडली आणि जवळजवळ 3-4 महिने मला तिच्यासाठी घरातच राहावं लागलं. इथून जवळजवळ मडगाव 80 किलोमीटर दूर जाणं मला शक्य नव्हतं. घरातल्या जाणटेल्यांक दोतोरा कडेन व्हरतलो जाल्यार आजून उजो पालोवपी दळाच्या जवानांची मजत घेवची पडटा. शाळेत आमकां वचोंक मेळना ना, असंच पाणी भरल्यामुळे. तशेंच माझे गेल्या वर्साचे 2 पेपर रावले. अभ्यासाचा आमचो खूपच नुकसान जाल्लेलो आसा. माझा न्हू तर माझ्या दोनय भयणींचो तसोच नुकसान जायत आसता. ह्या फामिलीचेर सरकाराची केन्ना नजर पडटली काय ह्या प्रश्नाची जाप आजून मेळना. शाळा सुरू जाल्या फक्त आनी फक्त 2 दिवस शाळेत घेतलो. प्रवीण आसलेकार भाई की तांकां एकदां मेळ्ळें तांकां बी सुद्दां सांगलां सर आमकां ह्या पुलाची उंची वाडया म्हण. Bureau report, Prudent. FC गोवाचो head coach Manolo Marquez आतां भारताचो कोच. सद्याच्या सिजना पुरतो तो एफसी गोवा आनी टीम इंडिया हेड कोच अश्यो दोनूय जबाबदाऱ्यो सांबाळटलो. एफसी गोवान सोशल मिडियार म्हायती दिल्या. मार्कीजान भारतीय पंगडाकय कोचिंग दिवची म्हूण AIFFान मागिल्लें. त्या उपरांत मानेलोचेर ही जबाबदारी. उत्तर कर्नाटक, दक्षिण महाराष्ट्र आनी गोंयांत मोठ्या प्रमाणांत वेवसाय करपी BSC textile मॉलान डबल डिस्कावंट दिवपाचें जाहीर केलां. श्रावण म्हयन्यांत खंय डबल डिस्कावंटाची खासा ऑफर. मॉलाचो मॅनेजींग डायरेक्टर BU Chandrashekhar उलयलो. मॉल पयलेंच खंय 10% डिस्कावंट दिता, मात आतां आनीक 10% धरून डबल डिस्कावंट आसतलो. व्हेरी गुड आफ्टरनून. आयज हांव BSC textile मॉल्सान भितर आसा आनी I am with mister BU Chandrashekhar, the managing director of BSC textiles mall. गोंयकारां खातीर आनी तांचे सगळे कडेन कस्टमर आसात गोंया, दक्षिण महाराष्ट्र, उत्तर कर्नाटका, त्या कस्टमरा खातीर तांणी फाल्यां जावन म्हणजे आयतार जावन 21 तारखे जावन एक वेगळी स्कीम सुरू केल्या जंयसर तांकां डबल डिस्कावंट मेळटलो तांच्या फ्रेश स्टॉकाचेर. तर BSC textile mall खुबूच लोकप्रिय आसा, ह्या भागांतूय आसा आनी तशें गोंयांनी सिंधुदुर्गांतूय आसा. तर ह्या स्कीम बद्दल, ह्या डबल डिस्कावंट ऑफर बद्दल आमकां म्हायती दितले managing director of BSC textiles BU Chandrashekhar. हमारा BSC established in 1938, Davangere में सिंस 1938 से हमारा BSC है. यहाँ पे बेलगाम में सिंस 2022 हम 2 साल कंप्लीट करके यहाँ से यहाँ पे अभी 3rd year we are continuing. तो ये डबल डिस्काउंट जो स्कीम है ये दावणगिरी में we are running it since last 30 years. अभी बेलगाम में 2nd year है. The speciality of double discount is the throughout the year BSC is giving discount, 10% discount throughout the year on all the products. ये डबल डिस्काउंट के टाइम पे so additional to 10% we are giving another 10%, means 10% plus 10%. This is called double discount. So this discount is offered on all the fresh and new stock. There is nothing old stock or dead stock. This double discount offer is on all the complete new stock. So I request all the customers to come and take this benefit of double discount on fresh stock. I will appeal all Goans to please come and visit our store and take this benefit of double discount on fresh stock. What are the varieties available right now in the showroom? We have complete Varieties of from newborn to wedding collections, all like sarees, ladies wear, kids wear, men's wear, home furnishings. So complete range of textiles we have. So I'll request all Goans to please come and visit once and take this benefit. ह्यो खबरो इतल्यार सोंपतात. प्रुडंटाक फॉलो करात. Prudent plus app, website, Twitter, Facebook, podcast, WhatsApp, Tata Play app, Jio TV ॲपार. Be prudent, be safe, keep watching Prudent. देव बरें करूं.